सर्गींच्या भोव मोगळा बापा, आमी तुका काळजां तावन अर्घ येता. परत एक दीस तुज्या पांय तळा येवंक, तुका अर्घा दिवंक, तुजी स्तुती करूंक, तुजें उतार आयकूंक आनी तुजें आराधन करूंक तुवें आमकां आपोवन हाडले. कालच्या राती आमकां बरो विशय दिले, बरें न्हीद दिले, पैना वाटेर तुवें आमकां आपोवन हाडले, सांबाळले आनी सुरक्षीत आनी शाबैतेन तुज्या पांय तळा हाड पावयले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता. वय बापा, आमच्या मदें समेस्तांक तुवें फाटल्या थोड्यांक 9 दीस जाता न्हू, थोड्यांक 8 दीस जाता न्हू, सगळो हप्तो भर तुज्या पांय तळा बसूंक तुवें आमकां फावो केले. आनी सहताची आमकां सुटका दिवन तुजे थंय असले जिवीत तुवें आमकां बासयले आनी थोड्यांक तुवें ते जिवीत जोडणी दिले बापा. त्या तुज्या उतरां खातीर हांव तुका अर्घ येता. कालच्या दिसा तुज्या सेवकां मार्फत तूं आमचे कडेन उलयले बापा. वय आमी आमची पातकां सांडटाव जाल्यार, आमचे अपराध आमी सोडटाव जाल्यार तूं आमचे थंय असले अविश्वास पळोवन पयस करतलोय, तुजे राग तूं सांडटलोय. तेन्ना आमी साळका भाशेन फुलतले, देवदेव रुखा बरी आमी पाळा घेतले. हांव लेबनोनाचे परमळ आमकां आसतले, जैतुना रुखाचे सोबाय आमकां आसतले आनी आमकां नवे फांटे फुटतले म्हण तुवें सांगले, बासयले बापा. त्या पासून आमी तुका अर्घ येता आसतना हो थोडो वेळ तुजें उतर आयकूंक आनी की तुका आमी जाणा जावंक आनी की आमचे अपराध सांडून घेवन ते जिवीत आमी जोडूंक घेवंक, तुजो मोग आमच्या काळजांत आमी ते उर्जेत करूंक तुवें आमकां फावो केले. देखून आतां उतर परगट करूंक वेता आसतना तुज्या पवित्रपणे सक्तेन तूं आम्हा सर्वांक तूं भर बापा. जे कितें मोलाची उतरां आसा ती मात्र आमी उसरूंक आनी उसरली हर एक उतरां आयकतल्यांच्या काळजान मोनान कुडीन आत्म्यांत रक्त आनी शिरान ते वळाशे तूं कर बापा. तांचे थंय नवे फांटे ते फुटाशे कर आनी तांचो भावार्थ घट जायशे तूं कर. आमी सक्ता न्ही पवित्रत्म्यान भरून घेवन तुका आमी महिमा दिवन जिवंक, संवसाराचो उजवाड आनी प्रत्येचे मीठ जावन जिवंक आम्हा सर्वांक तूं फावो कर बापा. हे सर मागणे हांव बेडयता तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हो म्हजो उपादेश, हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय म्हणटा जेजू. जेजूचो मोग आपणावन घेवन तसो मोग एकामेका थंय वांटून घेवंक जेजूच्या पांय तळा येयल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां जेजूचो मोग आसा गी? तुमकां सर्वांक जेजूचो मोग आसा गी? खंयचो मोग? आय लव यू जिजस तो मोग गी? आय डाय फॉर यू जिजस म्हणलो मोग? जेजो हांव तुजो मोग करता, जेजो तो मुजो आनी हांव तुजो म्हणलो मोग गी? या तुज्या खातीर हांव जियेता, तुज्या खातीर हांव कुरीस वोवयता, तुज्या फाटल्यान हांव जियेता, तसलो मोग? उतरांचो मोग गी करण्यांचो मोग? आय लव यू जिजस म्हणलो मोग गी? आय डाय फॉर यू जिजस म्हणलो मोग? हांव घेत रावा, बेश्टे सांगता तुमी. आतां उतरांनी ताजो मोग करचे आनी करण्यांनी ताजो मोग करचें म्हळ्यार कितें? दोन तरेचो मोग आसा. केवल वाड्यान केवल आय लव यू हांव तुजो मोग करता, हांव तुजो आनी तूं मुजो म्हूण सांगतात मात्र तो मोग आसा. आनी थोड्यांनी करण्यांनी तो मोग दाखयतात. कशें म्हळ्यार सांव पौल कडेन सांगता न्ही की हांव म्हज्या कुडीर क्रिस्ताचे दाग हांव वोवयता म्हण घेवन, तसलो मोग. आमचे कुरीस काण घेवन ताजो पाटलाव करचो, अखेर पर्यंत भावार्थान थीर रावचो, तसलो मोग. अब्राहम, इसाक आनी जाकोबाक आसलो तसलो मोग. तेणी कांय ह्या संवसाराक लबदूंक ना, या ताज्या पुतांक कितें देवान ताका फावो केले ते इसाकाक तो पातयेवन घेवन या ताका ताणें होंदूंक घेवन तो रावूंक ना. कितें ताका मेळ्ळें पळय, आशिर्वाद मेळ्ळे पळय, ताका ताणें पातयेवन घेवन रावूंक ना, ताचो मोग ताणें करूंक ना. बदलाक दिल्लेसो ताणें मोग केलो. तो जावन आसा करण्याचो मोग. तो जावन आसा आमी खंयच्या मोगांत आसात गे म्हण घेवन आमकांच आमी इसरूंक जाय जी, आमकांच आमी जाणा जावंक जाय जी. 6 वर्सां पयले हांवें रेतीर केल्ले थंय पोडटा सर. एक दिसाचे पयले पडी ते हांवें रेतीर केल्ले आनी जायते सांगते म्हाका जाणा जाल्ले, जायते वायट सवंय हांवें सांडलेले. पुरा सोडूंक घेवन मागीर हांव संवसाराक फाटीं आयिल्लो, म्हळ्यार म्हज्या आदल्या जिविताक फाटीं आयिल्ल्या टायमार पुरा सांडले वय, पुरा सोडले वय, पूण म्हज्या इश्टाक आतां हांवें सोडूंक नातली. म्हणजे ते इश्ट पयलींचे ते इश्ट जावन आसले तांकां हांवें सोडूंक नातले. मोगाचे इश्ट न्ही म्हणजे तांचे सांगातच हांव रावलो. पूण तांचे सांगाता रावन रावन म्हाका चड तेंप पर्यंत ते म्हाका ते एक बागेनपणीच्या जिणेंत म्हाका रावूंक जावना, त्या मागण्यांत म्हाका जिवंक जावना. तांचे सांगाता रावतना, बसतना, जेवतना, उठतना, खेळतना मागीर परत्यान म्हाका संवसारांत तूं ओडते आसलो आनी तांणी बी काल तुज्या मागणे खंय तुजेर इगर्ज आनी कितें अशें प्रकार सांगूंक मागीर निमाण हांव परत्यान हांव संवसाराक हांव फाटीं गेलो. कितें हांवें जोडलेले ते पुरो हांवें होगडयले. 3 म्हयन्यान हांवें होगडयले.
देखूनच आमकां कितें म्हणजे बरेपण आमकां लाभल्या वेळार आमकां आतां सुटकेच्या रितीन आमकां जायते कळीत जाला. एकलो वेताना कितलो वेता? एकलोच वेता वय मू एक देवसराक भायर घालल्या उपरांत तो पूण पाटी येताना कितले जाण येतात? आपणा प्रास हेर नाश्ते 7 देवसराक तो काण घेवन ते येता म्हणून सांगता. हँड्र बदर ताणें देखूनच सांगले 8 जाणां म्हळ्यार 8 म्हळ्यार गंटू घालून वेता मागीर ते कोणाचें सोडूंक जायना म्हणून. देखून एक फुडें आमी सुटका जोडल्या उपरांत आमी त्या संवसारात जिविताक पाठ करूंक जायची, जायते आमी सांडूंक जायची, सोडूंक जायची. कोणातन आमकां ह्यो भावार्थ बरोवचो हे मोग आमी होगडूंक कारण आतां पळय तांकां सगळ्यांक आमी कुशीन लोटूंक जायची, नाजाल्यार आमकां ह्या भावार्थ रावंक जायना भाव भयणीनो. देखून आमी खंयच्या मोगांत आमी जिवंक कुशी व्हरता. केवल ताजें काम जालें तर आमचे गरजो जाले, आमकां बरेपण जालें, मागीर आमी संवसाराक वेता गी तसल्या मोगांत आसा गी. या आमकां बरेपण जावं दी या जायनासतना रावूं दी. आमचो प्रतिफळ जेजो म्हणून निमणो श्वास पर्यंत जेच्या एक वरांत आमी आसा गे म्हणून आमकांच आमी सरूंक जायची. जायते लोकांक सर येयले बरेपण जोडले मागीर संवसाराक पाटी गेले, पूण थोडे लोक आसात तांकां बरेपण मेळ्ळा उपरांत तांणी विश्वासान थीर आसात, निमणो श्वास पर्यंत जेजू क्रिस्ताच्या एक वरांत आसात आनी त्या खातीर जायते सांडूंक आसा भाव भयणीनो. देखूनच कोण संवसाराचे इश्टघात करतात ते देवाचे दुस्मान म्हणटा देवाचे उतर. आमी आयकुया जाकोबाचें पत्र अवस्त्र 4 आनी 4, जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4. आमकां कित्याक परत परत देवाचे उतर आमकां उलो दिता संवसाराचे इश्टघात नाका म्हणून. आमी आयकुया संवसाराचे इश्टघात केल्यार आमी कितें जाता. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 4. अविश्वास्यानो, ह्या संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणात काय? अविश्वासानो ह्या संवसाराचे इश्टघात करचे म्हळ्यार देवाचे दुस्मानच जाल्ले बरे म्हणून. हे दोन्ही सांगता वचना. तुम्ही जायते पटी ऐकला बाबणे उजवाड आनी काळ सांगता वचना, भावार्थीने अनुभवार्थी सांगता वचना, सांगता जेवंक जायना. ते आमकां मुखार आमकां कळीत जातले आनी सुटकेचे रितीन केल्ल्यांक जायते कळीत जाला. ते पळय कोणाचे अधीन आसा तर कोण हे कामां करतात म्हणून. आनी सगळो संवसारच ह्या सैतानाच्या पदवेखाला आसा म्हणून तुम्ही जायते पटी ऐकला. परत एक पटी ऐकुया जोवांचे पयले पत्र अवस्त्र 5 आनी 19. 1 जॉन चॅप्टर 5 वर्स 19 कितें सांगता? सगळो संसारच सैतानाचे पदवेखाल आसा तरी सैतानाच्या पदवेखाला आसा म्हणून सांगता. देखूनच ह्या संवसाराचे इश्टघात आमकां नाका म्हणून. ह्यो संवसारात सैतानाच्या पदवेखाला आसा. देखूनच ते आमी संवसारांत खंयसर गेल्यार सुरक्षीत न्हय म्हणून आमी आयकले. खंयच्या जाग्यार, खंयच्या देशांत, खंयच्या गांवांत, खंयच्या शहरांत, खंयच्या जाग्यान या खंयसर म्हळ्यार इगर्जेन सयती आनी खंय रेस्टॉरंटान सयती खंयसर आमी सुरक्षीत न्हय म्हणून आयकले. कित्याक ताजी पदवी तो चलोवन आसा भाव भयणीनो. आनी ह्या संवसारान जियेची जाल्यार आमी एकच देवसराचे गुलाम जावन जियेची, नाजाल्यार ताजे दुस्मान जावन जिवंक जायची. एकूच देवसराचे आमी गुलामत तो आमकां करता, ताच्या स्वाधीन तो आमकां करता, नाजाल्यार ताजे काम आमी पाठ करता जाल्यार ताजे दुस्मान जावन आमी जिवंक आसा भाव भयणीनो. दोगांकय तो सोडिना. आनी कोण ताजे गुलाम जाल्यार तर तांकां ताजे खबरे तो सोड वचना. कित्याक म्हळ्यार ते वायटान आसा म्हणून ताका कळीत आसा. निमाण्या दिसा तो तांकां व्हरतलो आनी हेम कडेन वचून लासयतलो. पूण कोण ताजे दुस्मान जाला तर तांच्या पाटी तो पडटलो आनी ते कितें ताणें जोडला ते पळय होगडूंक जायते कारणां तो करतलो, जायते हे तो करतलो. ह्या संवसारान तुमी पळया सुरूतोनी तो देवसर कोणाच्या पाटलान आसा सड्ड म्हळ्यार. आतां संवसारांत जायते संगती आसा वैमू. आतां देवान ह्यो संवसार रचतना बी उत्पत्तीच्या बुकान तुमी जायते पटी आयकला. देवान रचतना पयले कितें रचले? आकाश रचले, पृथ्वी रचले, मागीर उजवाड रचलो, मागीर सूर्य जाले, मागीर मनजाती येयले, सुकणे येयले, सावजां येयले, जीवदाळी येयले, जायते संगती जायते जीव देवान पयले रचले वैमू. मनशाक देवान 6 दिसा रचले, पयले दिसा रचूंक ना. आमकां 6 दिसा रचले. पळोवंक गेल्यार हे सुकणी पर आमची मालगाडी. आमी मागीर आयलात निमाणे आयलात, ती आमची मालगाडी ताणें आमचे गिंता वयर म्हूण सांगीत. पूण जाल्यार देवान तांकां अधिकार दिवंक ना. तांकां देवा मनशाक दिल्ले ती देणी जावं दी, कितें जाणवाय जावं दी, ती अधिकार जावं दी, तांकां कोणाकय दिवंक ना. मनशाक ते अधिकार दिला. देखूनच कित्याक देवसर आसा पळया ह्या मनशाच्या पाटलां पडटा म्हणजे ते वळ आमी आयकुया आमकां समजतले. उत्पत्तीचो बूक अवसर 1 आनी 28 कितें सांगता? जेनेसीस चॅप्टर 1 वर्स 28 कितें सांगता आमी एक पिटी आयकुया. देवान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी म्हळें, वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा. वाडा आनी सडा पृथ्वी भरा आनी ती तुमचे अधीन हाडा. आनी ती तुमच्या अधीन हाडा. दर्याच्या माशल्यांचेर, अंतराळाच्या सुकण्यांचेर आनी पृथ्वेचेर जी येतल्या सर मोंजाचेर सर जिवीचेर अधिकार चलया. अधिकार चलया. तो बेश्टे कोणाच्या पाटलान तो वचना भाव भयण. कोणाक अधिकार मेळ्ळा, कोणाक तेलावणी मेळ्ळा, कोणाक कुरपा मेळ्ळा, कोणाक पवित्र आत्मा मेळ्ळा, कोणाक पदवी मेळ्ळा.
तो बेश्टे कोणा पटला ना जाल्यार तुमी सगळे पळयत बसाक वाचता आमकां कळ्ळे जाताले. ताज्या उपरांत जाल्यार पळया जाकोबाक जायते पूत असले, 12 जाणां पूत असले. साकटाच्या पाटी तो पडो ना, एकल्याच्या पाटी तो पडलो. कित्याक जोजेक कितें केल्लें, देवान एक वर्तेक देणें दिल्लें, कितें म्हणटात सोपण पळोवचें वय दर्शनां पळोवचें, ताचे अर्थ सांगचे असले एक देणें दिल्लें. आनी तो बी तशेंच ल्हान भुरगो तो, ताका कितें सोपन पडलें परत उक्त्यान सांगतलो. आनी उक्त्यान आमकां अशें पळय दर्शनां स्वप्नां आमी उक्त्यान सांगतना कितें जाता म्हणजे ह्या सुरकेच्या रितींत अँड्रू ब्रदरान बरें एक साक्ष बरो एक दाखलो दिला कितें जाता, कित्याक कसले अनावत जाता घेवन, कितें आमकां एक दर्शनां पळोवंक मेळ्ळें, स्वप्नां पळोवंक मेळ्ळें, सांगतांक सांगूंक घेन हे आमचे थंय असले देणी आमी दाखोवंक घेवन शो ऑफ करचे. ह्या देवान आमकां कितें कळीत केला जाल्यार आमी ते जावचे पयलेच आमी कळीत करचे. हे प्रकार करतना तो देवसर ओगो रावना भाव भयण, ताका ते एक क्लू मेळटा, हो हाका एक देवान कितें की वर्ते देणें मेळ्ळा आनी हाका सोडल्यार वस्तू म्हाका बादाक करता, म्हजें साम्राज्य यो हालयता म्हण घेवन ताच्या पाटलान तो पडटा. सुरू तो मनशाच्या पाटलान पडलो, मागीर जुजेच्या पाटलान पडलो, ताका जीवशे मारूंक पळयले. निमण देवान ताका थंयसर राखले. मागीर पोंतेपराच्या बायले मारेफात ताचें नांव पाड करूंक पळयलें. मागीर मोइजेच्या पाटलान पळय सगळ्या पळयत पुस्तकान दाविदाच्या पाटलान ते पावनासतना मागीर देवाच्या एकल्याच पुता जेजूच्या पाटलांनी तो पडलो. जॉर्दन न्हंयेंत स्नान घेवन वयर येता आसतना देवान सांगलें, हो म्हजो मोगासो पूत, हो म्हाका मानवला म्हणल्यार ताळो ताका बाय आयकलो. देखून तो ताची परिक्षा करतना अशें तो सांगता, तूं देवाचो पूत वय गी, वय जाल्यार म्हाका प्रूव करून दाखय म्हणून. पळया कशें पळय उतरां घेवन कशें तो आमकां आमची परिक्षा करता. पळया तितू उतरां काडून घेवन भावार्थ आसा म्हणटा न्ही गे, दाखय पळय तुजे भावार्थ म्हणून घेवन. तो आत्म्याचे सक्तीन जे ते सांगता न्ही गे, पळय तुजे आत्म्याचे सकत कितें गे म्हणून घेवन. देखून जायते फुडें आमी कितले शांत आसून तितले बरे भाव भयणीनो. तो कोणाच्या पाटलान पडटा म्हणजे आमी स्पश्ट जाणात. आनी सगळ्यांच्या पाटलान तो ना, कोण ताच्या येदोळच ताच्या स्वाधीन आसात, ताच्या गुलामपणांत आसात, तांकां जाणा सोंड सोडला. कित्याक ते कै गोंबे म्हणटात पळय, ताचे गोंबे जावन गेला, तांचे खबरेक तो वचना. देखून आमी कोणाचे जावंक कुशी वता म्हणजे आमी हे करेची. तुमी हिंदीन तुमी आयकला न्ही गे, दुस्मान का दुस्मान कोण होता हे, दुश्मन का दुश्मन दोस्त होते म्हणटात न्ही गे. केन्ना आमी देवसाच्या कामाक आमी पाठ करता, ताका आमी दुस्मान करता, तेन्ना ते देवसाराक आमचे वयर कसलेच अधिकार आसचे ना, कसलीच पदवी आसचे ना. कित्याक देवाचो एकलोच जिनीस पूत आमकां राखतलो, सांबाळटलो म्हणटा देवाचें उतर आमी आयकुया. 1 John chapter 5 verse 18, जो आमचे पयले पत्र अवसर 5 आनी 18 कितें सांगता. 1 John chapter 5 verse 18. हां, देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हण, देवाचो भुरगो पाताक करिना म्हण आमी जाणाव. कित्याक देवाचो एकलोच जनीत पूत ताका राखता. हां, देवाचो एकलोच जनीत जेजू ख्रिस्त ताका राखता. आनीक उतर आमी आयकुया 2 Thessalonica chapter 3 verse 3. थेसलोनिकाक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 3 आनी 3 कितें सांगता. पूण सोमी सदांच विश्वासी, पळय सोमी सदांच विश्वासी, तो तुमकां बळ दितलो, तो तुका बळ दितलो आनी खोट्याच्या हाताक सांपाडनाशी तुमकां राखतलो. खोट्याच्या हातांत सांपाडनाशी तो राखतलो भाव भयणीनो. केन्ना आमी सोम्याची जाता तेन्ना मात्र इल्ले सोम्याची इल्ले तिशीन जाल्यार जायना. ह्या अंगाची पुनर्वृत्ती ह्या दैवी कुटुंबाची आनी संवसाराची जाल्यार ती जायना. रेती येता पूण संवसारी जिवीत आमी जियेता म्हळ्यार जायना भाव भयण. तो आमकां वण व्हरतलो. देखून कालच्या दिसा एका गायन आमी गायले, तुजो हांव मोग करता, तुजो हांव मोग करता जेजू, तुजो हांव मोग करता आतां आनी सदा, तुज्या पांया तळा रावतलो, तुजे वाटे नांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना, तुज्या पांया तळा रावतलो, तुजे वाटे नांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सरसोना. म्हूण आमी सांगतना देवाचो एकलोच जनीत जेजू क्रिस्त त्या देवसाच्या हातांतले खोटांच्या हातांतले तो आमकां राखतलो आनी सांबाळटलो भाव भयणीनो. आमीन. एक उतर आमी आयकुया 2 Thessalonica chapter 2 verse 3 to 4. थेसलोनिकाक बरयल्लें दुसरें पत्र अवसर 3 ते 4 पर्यंत आमी आयकुया. कोणी तुमकां खंयच्याय तरान टकयन अशें सत्राय घेया, पूण सत्रे घेवंक आसा. पवित्र पुस्तक परत आमकां सत्र येता भाव भयणीनो. फाटल्या 8-9 दिसा एकच सत्रे आमकां आयकुनूच आसा आमी.
तो आमकां सत्र दिवन आसा. कोणाक? देवाच्या भुरग्यांक तो सत्र येता. कसले सत्र? कोणी तुमकां ठकयनाशे, कोणी तुमकां फसयनाशे, कोणी तुमकां आडवटेक व्हरिनाशे, कोणी तुमच्या मनां चिंतनांनी भरिनाशे. पळय असले उतर कितले वेळ तुमकां आयकूंक मेळटा. पळय सुरवातीने ताणें तांकां थकयला, आडवटेक व्हेला, फटी सांगला, ताणें आमचे विबाट केला. त्या देखून परतें देवाचे तर आमकां सत्र येता. कोणी तुमकां ठकयनाशे सत्र घेया. कित्याक देवाचेर अविश्वासीपण पयलें उठल्या करीत आतां थकोवचे कित्याक, फसोवचे कित्याक? एकच उद्देश, देवाचेर आमकां अविश्वासपण उपजायचें म्हणून. ह्या सुटकेच्या रितींत अँड्रू बद्दल बरी एक काणी सांगली. ती काणी पयले बी एक सांगला. एक देवसराचे दूत अशे एका की सभेन सांगता मेळतात खंय, आनी ताका व्हडलो आसा न्ही तांचो अधिकार, विचारता खंय आज तुमी कितें सकट केलें सांगा, तुमची वर्दी दिया म्हणून सांगतना एकल्यान सांगलें की हांवें ल्हानशा भुरग्यांच्या इस्कलाक बॉम्ब गेले, इतल्यान मेले, आनी इस्कलाच्या बसाक बॉम्ब गेले, इतले लोक मेले, आनी इगर्जेंत ह्या खंयसर मागण्या चलता थंयसर हांवें देसवड केले, अशे तांचो जीव काडलो, तांचो जीव काडलो म्हणून सांगतना तो देवसर सांगता की तांचे जीव तुका काडी तुमी वचनाकात, तांचे जीव तुमी काडूंक वचनाकात. कित्याक म्हळ्यार तांचो जीव गेल्यार ताणें सीदा पावतले सर्गाक. तांकां तशें करूंक वचनाकात. बदलाक तांकां इतले दोसा की, इतले सतया की, इतले तांकां उपद्र दिया की तांकां देवाचेर आसलो तो विश्वास ताणें होगड्याशे तांणी करा. देवाचेर तांकां कितले भरवस आसा पळय ताणें होगड्याशे तांकां तुमी करी जाय म्हणून तो देवसा सांगता की. आनी हे उतर सारकें जावन आसा. जॉबाक ताणें कशें सतयलें तुमकां कळीत आसा वैमू. कशें पळय बायले मरिफत जाल्यार आनी की तूं जिवंत आसा की शिराप घाल आनी मोर म्हूण सांगलें पळय. ते बायल न्हय, ते बायले मरिफत उलय ते आसा, थंयच ताजें काम आसा तें आसा. एक पटी अविश्वासपण उपजालो उपरांत मागीर ताका वाट उक्ती येता मुखार आयकूं ताका वाट उक्ती करचे खातीर ही सकड. तशेंच विनाशक धर्मद्रोही प्रत्यक्ष जाल्ल्या करीत विनाशक धर्मद्रोही प्रत्यक्ष जाल्ल्या करीत तो दीस येवचो ना. म्हळ्यार विनाशक धर्मद्रोही. आतां धर्मद्रोही म्हळ्यार कितें? आतां इंग्लीश बायबलान ताका मॅन ऑफ इविल म्हूण सांगतात, मॅन ऑफ डिस्ट्रक्शन म्हूण सांगतात, मागीर मॅन ऑफ लॉलेसनेस म्हूण सांगतात. जायते अर्थ आसा. कितें म्हणजे आमी जाल्यार निमाणे आमकां वेळ मेळ्ळा निमाणे आमी आयकुंया. पूण तेन्ना पयलें कितें मुखार घडोवंक आसा ह्या विशयान तांकां सांगल्यार पयलें तो आमच्या जिणेंत, आमच्या घरांत, म्हळ्यार एक कूड म्हळ्यार पळयत म्हणजे मंदिरांत तो भितर येवन घेवन आमचे थंय ताजें राज्य तो बांदूंक तो कुशे वता. मुखले वेळ आमकां आयकतना समजतलें तो धर्मद्रोही कितें करतलो? देवाचें नांव आसलेल्या, देवाचें नांव आसलेल्या वा ताचें आराधन करतल्या समेस्तांक विरोध रावून घेवन आपुणूच वर्तो म्हूण पासारतलो. देवाच्या मंदिरां सयत भितर सरोवन आपणाकच सिंहासन उबारून आनी आपूण देव म्हूण प्रगट करतलो. पळय आनीक देवाचे मंदिर म्हळ्यार आमी जावन आसा देवाचें मंदिर वयमू ते आमी सांगतात मागीर जायते पटी. तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे, देवान केला तुका आपल्या सारक्याचे. आमी सगळे देवाचें मंदिर जावन आसा बाबण. त्या मंदिरांत तूं भितर सरोंक आनी बेश्टे भितर सरोंक ताका जायना. पयला अविश्वासपण उपजायचें म्हण घेवन देखून तुमी पळया संवसारांत तुमकां आतां आमच्या साऊथ कॅनरा धरया, सगळो संवसार आमकां नाका, साऊथ कॅनरा पळया, ही आमच्या दक्षिण कन्नडांत तुमी पळया, तुमकां जाय पुरा कडेन वचूंक तुमकां रिस्ट्रिक्शन आसा की पुरा कडेन वचूंक. कितले पुणक्षेत्र आसा, कितले देवळां आसात, कितले इगर्जी आसात, कितले पडले आसात, जायते आसात न्हय की ह्या संवसारांत. पुरा कडेन वचून तुमकां बॅन केला की पुरा कडेन वचना म्हणून तुमकां सांगतात की, बाराक वचनाका म्हणून सांगतात की, या रेड लायटाक वचनाका म्हणून सांगतात की, खंय स्पीड करतात कोंबे पाडो करतात थंय वचनाका म्हणून सांगतात की, म्हाका मंदिरांत वचनाका म्हणून सांगतात कोंबडी. पळया ते लोक सांगूंक पळय तुमकां येवंक ना म्हणून, पूण हांगा सांगतात की. पूण खंय तुमकां आड येतात म्हणजे तुमी जाणा जाय बाबा, खंयसर तुमकां आड येनात. खंयसर देवाची खरी स्तुती जाता, खंयसर देवाक महिमा जाता, खंयसर सत प्रगट जाता. आनी हें काम कोणाचें म्हण तुमी जाणा जावंक जायची. हे सगळे आमकां एक जीव धाकले जावन आसा बाबण. कित्याक आमकां ह्या जाग्यार येवंक आमकां आड येतात? कोणी न्ही, आमचे मोगाशीच कित्याक आड येतात? सगळे कित्याक ह्या जाग्यार आमकां विरोध जावन आसा म्हणून. ते इंग्लिशांत एक बरें कांतार आसा, तुमी जायते पटी आयकला. ते कांतार बेश्ट न्हय, ते कांतारा फाटल्यान एक हिस्ट्री बी आसा, एक चरित्र बी आसा. पयलें ते कांतार कितें म्हण तुमकां सांगता, मागीर तेजें चरित्र बी आमी आयकुया. आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीसस, आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीसस, आय हॅव डिसायडेड to follow Jesus, no turning back,
no turning back. The cross before me, world behind me. The cross before me, the world behind me. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. ये केवळ एक कांतर नाही, एक चिंता कोणाने एक चिंतून घेणं केले शब्द घेणं किती एक ताळो घेऊन केले कांतर नाही भाव बहिणीनो. हे एक भावार्थी मनशाची साक्ष जावन आसा. ताच्या निमाणे घडये निमाणे श्वासा वेळार त्याने दिल्ली ती उतराची ती साक्ष जावन आसा जेजू क्रिस्ता खातीर. ते खंयसर जाल्ले की म्हळ्यार आमच्याच देशांत आसाम म्हणल्या एका जाग्यार ते एक बुडाकट्टू जनांग असले थंयसर तांणी कशें गे म्हळ्यार ते पयले जे म्हाका कळटा न्ही मनशाकच खावचे लोक ते म्हणजे म्हळ्यार रान म्हणजे ते पळय जिवन जितो लोक थंयसर. पूण भायल्या गांवांत थोडे देवाचे सेवक येतात तांकां बी देवाचे दिवचे म्हण घेवन त्या जाग्यार गेल्ल्या वेळार तांकां जायते तांकां तांणी जिवशी मारतात. तांणी भितर येवचे पयलेच तांकां जिवशी मारतात. ते एक आयलँड कितें जावन आसलें. पूण निमाणे एक देवाचे सेवक कशेंय एक त्या हितून आयलँडान पावता आनी कशेंय एका कुटुंबाच्याक तो क्रिस्ताची वळख तो दिता. एक घोव आसा बायल आसा दोग जाण भुरगीं आसात तांकां कशें एक देवाची वळख दिता क्रिस्ताची वळख तांकां दिता आनी तो पाटी वयता. आणि त्या दिसांतून सगळ्या समुदायांत एक कुटुंब जेजूची क्रिस्ताचे एक कुटुंब जावन घेवन जेजू क्रिस्ताचे साक्षीदार जावन घेवन जिवन असतात. आणि ही खबर साकटांक खबर जाता आनी निमाणे त्यांच्या त्या मुखेल्याकी कळीत जाता. देखून काले करतात तांकां सक्टा मुखार आपयतात. तांचे कडले पंचायत आसता. सक्टा मुखार तांकां उबे करतात आनी तांकां सत्र येतात. अळे तो तुमचो जेजू कोण आमी नेणात. आमी आमच्या पुर्वजाच्या देवाक आमी आराधना करूंक जायची. तुमच्या देवाक तुमी सांडूंक जायची. तेन्ना मात तुमकां ह्या गांवांत तुमकां जिवंक दितले ना तुमकां आमी नासकां उडयतले म्हणून घेवन तो तांचो मुखेली तांकां सांगता. पूण तेन्ना तो सांगता ना आमी जेजूक सोडिना. तेन्ना काले करता जाणात की ताचे दोग जाण पुता पैकी एकल्याक उबे करतात आनी एकला मनशाक सांगता अरे ताचेर तो बिल्लू बाणा अशें टार्गेट करून दवर आनी जर तो आतांय तो ओपन जाल्यार ताका जेवशी मार सोड. त्या भुरग्याकच जेवशी मार सोड म्हणटना तो सांगता इतले उतरां ताणें सांगले आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस. हांवें ताच्या भाशेन तो सांगता हांवें निर्धार घेतला हांव जेजूचो पाटला करता म्हणटना तो बिल्लू बाणा सोडटा आनी त्या भुरग्याक जेवशी मारता. परतून अवकाश दिता. अळे एक भुरगो गेलो आनीक भुरगो आसा आनीक तुका अवकाश दिता म्हणटा आनेका भुरग्याक ताका उबे करता. परतून ते बिल्लू बाणा धरूंक सांगता आनी परतून ताका इसारता आतांय तुका अवकाश आसा तूं तुज्या जेजूक सांगताय जाल्यार तुका ह्या भुरग्याक आनी तुज्या बायल्या भुरग्याक हांव सोडटलो म्हणटना तो परतें सांगता हांवें डिसायड केला आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जिजस नो टर्निंग बॅक म्हणटा ताका बी जिवशी मारता. मागीर परतें बायलेक उबे करता. बायलेकी सेम क्वेश्चन करता ताका बी अशें टार्गेट करता. पण तुका आनीक अवकाश आसा दोन भुरगीं गेल्यार म्हणना तुका आनी बायलेक आमी सोडटा म्हूण सांगतना तो सांगता द क्रॉस बिफोर मी वर्ल्ड बिहायंड मी नो टर्निंग बॅक म्हणटा आनी बायलेकी जिवशी मारता निमाणे ताका बी जिवशी मान उडयता. आता चारय जाणांक जिवशी मारल्या उपरांत त्या मालगड्याच्या मतींत एक चिंता पेता एक कोण जावंक पुरो ह्यो जेजू आनी जेजू खातीर जीव सयत सोडूंक तेणें तयार जालें न्ही. ह्यो जेजू कोण जावंक पुरो कसो एक देव जावंक पुरो ताचे खातीर हे जीव सोडूंक सयत तयार जाले न्ही गे म्हूण घेवन ताणें सक्कड एका मनाचें जावंक आमी जेजू उलो मारया म्हूण घेवन आनी त्या दिसा ते सक्कड सगळे जनांग पळय सगळे ते बुडाकाटा जनांग आसा पळय क्रिस्ताची जातात की एकच ते घडिता वरवीं आनी जीव दिल्या खातीर सक्कड ते क्रिस्तांवची जातात की. आनी ते निवांत आनी उलयले उतर आसा पळया ते कोणान लिरिक्स पुरा एक जाणात गी तुमी आयकलां न्ही की पंजाबाचो एकलो साधू सुंदर सिंग म्हणजे तुमी नांव आयकलां न्ही की ताणें ते एक कवना गी आनी कितें कर घेवन मागीर ते इंग्लिशान ट्रान्सलेट करून मागीर ते ताळो घालून घेवन आतां ते एक फेमस एक कांतार जावन गेलो. बेश्ट न्ही भाव भयणीनो आमी बेश्ट आमी कांतार गायता ताच्या फाटल्यान एक चरित्र आसा. आमी बायबल वाचता ताच्या फाटल्यान एक चरित्र आसा एक त्याग आसा. इतले परत त्याग जाल्ल्याकच ह्या जाग्यार आमी उबे रावंक जाता अशें आमी साक्ष दिवंक जाता. बेश्टे कितेंच मेळना भाव भयण. पूण अशें साक्ष दिवंक देवाचो पाटलाव करूंक जेजू मोग करूंक एकलो सोडिना. तो तुमकां देसवळ करूंक पळयता अविश्वासपण उपजूंक पळयता ताजें राज्य तो सांबाळूंक या स्थापीत करूंक पळयता. आनी कित्याक म्हणून तुमकां पोरस वस्तेचें केल्ल्यांक तुमकां कळीत आसा सुरकेचेर केल्ल्यांक कळीत आसा. तो थंयसर पावना देखून तुमकां तो वचूंक सोडिना म्हणून देखून आतां 4थी वळ परत एक आमी आयकुया. तो धर्मद्रोही देवाचे नांव आसलेल्या वा ताचे आराधन करतल्या समेस्तांक विरोध रावन आपुणूच वर्तो म्हूण पसारतलो. देवाच्या मंदिरांत सयत प्रवेश असून देवाच्या मंदिरांत सयत प्रवेशून आपणाकच सिंहासन उबारतलो आपणाकच सिंहासन उबारतलो आनी आपूण देव म्हणून परगट करतलो. आपण देव म्हूण परगट करतलो. पळया भाव भयण तुमकां खंयसर वचूंक कोणी कांय सांगिनात पूण जेवच्या पांयथाळ्यार येवंक हांगासर म्हणणें जायते कडेन आसा. जेवच्या पांयथाळ्यार खंयसर वेता जाल्यार सक्कडी तुमकां उपराडटात सक्कड तुमचे विरोध जातात.
आतां बेजार करिनाकात. आतां कोणीय आसा पळय, आतां कोण एक पळय जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान येयल्या उपरांत आनीक कुटुंब, आनीक संवसार, आनीक सैरी, आनीक इश्ट आमी जिवन रावल्यार त्या प्रमाणे आमकां जेजू सागसान जिवंक जायना भाव भयणीन. तुम्ही जायते पळय तुमी ते आयकलां. आनी एक उतार आमी आयकुया पयलें. मार्कास वांजेल हांव 3 व्हडलं 31 ते 35 पर्यंत कितें सांगता आमी आयकुया. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 31 to 35 पर्यंत जेजू कितें सांगता आमी आयकुया. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन तितल्यार पावले. जेजूची आवय आनी भाव थंय आनी येवन भयणी पावली. थंयसर येवन पावले. पूण भायरच रावन तांणी जेजूक आपोवंक धाडलें. हां लोकांचो जमो ताचे भोवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें, हळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत. पण जेजूक एक संवसारी आवय असले, भाव असले, भयणी बी असले, त्या विशयान आनी कडेन उल्लेख केला. ते सकट तुमकां मेळोंक केला तर भायर रावलो म्हणटना जेजू कितें जाप दिता आमी आयकुया. पूण जेजू तांकां जाप दिवन जेजून म्हणलो, ताका जाप दिले म्हणले, म्हजी आवय कोण म्हजी आवय कोण, आनी म्हजे भाव कोण. म्हजे भाव कोण, आनी भोंवतणी आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर बसून असल्यांचेर दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. म्हजे भाव. पळय आनी कित्याक ती आवय आनी भाव मुखार सांगता, जो कोण देवाची खुशी करता कोण देवाची खुशी करता तसो म्हजो भाव, तसो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी तीस भयण आनी म्हजी आवय. तीस म्हजी आवय. असा लेख आमी एकवटान आसला मात्र भाव भयणीन. कित्याक फादर जेरीन सोडक्याच्या रितीन सांगला, ये अंकल आंटी मामा मामी आवय बापाय घोव बायला भुरगीं आनी कितें परत जायते आसात न्ही गे आमी संवसारी संबंध. हे खंयसरी आमी ते खंयचे संबंध त्या सर्गेंच्या राज्यांत पावचे ना. आनी थंयसर पावल्यार आमी एकामेका ह्या संबंध आमी वळखूंचे नात म्हणून घेवन सत्र आमकां दिला भाव भयण. देखूनच आतां पोरच्या फेब्रुवारी 22 तारखेर देवाच्या दयेन आमकां एक चेरको भुरगो जल्मलो आनी ताचें समर्पण हांगासरच आसतलें. आनी संवसार रितीन आनी कितें ते केलें पाळण्यान घालचे गे आनी कितें मांद्रेर घालचे गे हे प्रकारचे हांव करचो ना भाव भयणीन. असले संबंद हांव ना. हे खंयचे सोडून सोडला हांवें. आमी सगळे कुटुंब ताका बरोबर मेला भाव भयणीन. हे कुटुंबाचे आसा एका टायमार वय केल्ले वय तांचे खातीर आसूं दी, तांचे मन दुखता न्ही गे म्हणून केल्ले आसा, एका टायमार केल्ले आसा. म्हण ह्या फाटी कांयच ना, ह्या फाटी कांय कॉम्प्रोमायज आनी कांयच ना. तांचे कित्याक ते न्ही आपणे इतले वर्सां आतां पळय जेजून सांगलें न्ही की तुजे आवय कोण भाव कोण म्हणून घेन. आतां आमचे सगळे कुटुंब क्रिस्ताचे जाला म्हणून घेन आमच्या कुटुंबाच्यांकी कळीत आसा, वाड्याघरांकी कळीत आसा, फिरगास गळ्यांकी कळीत आसा, सगळ्या लोकांकच ते कळीत आसा, सगळ्यांकी कळीत आसा. आमचे कुटुंब क्रिस्ताचे कुटुंब जाला, जशोचे कुटुंबा बरी म्हणून सगळ्यांकी कळीत आसा. ताजे उपरांत आमच्या एकवटान येयचे जाल्यार पयलीं आनी क्रिस्ताच्या एकवटान तांणी येवंक जायची. आनी संवसारीत खंयचेच संबंध आनी कितें म्हणटा ते हे फंक्शनाक गिंक्शनाक खंयचे ना भाव भयणीन. देखूनच भावार्थी लोकांक अनुभव ते सांगता कांयच संबंध ना म्हणटा 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 6 वर्स 15. कोरिंथांक बरयल्लें दुसरें पत्र 16 आनी 15 जेजू कितें सांगता आमी आयकुया. क्रिस्ताक आनी देवसराक पळय क्रिस्ताक आनी देवसराक परस्पर संबंध कितें? परस्पर संबंध कितें? विश्वासी जण विश्वासी जण बेविश्वासा सांगता बेविश्वासा सांगता कित्यान सहभागीदार पळय जाताले. कितें सहभागीदार जाताले. आतां तुमकां नवे हांगासर येयल्ल्यांक पयलीं तुमकां ह्या भावार्थांतल्यान पयस वचूंक प्रयत्न करचे. तुमचेच म्हळ्यार मोगाची, तुमचेच मोगाची. घोव जावंक पुरो, बायल जावंक पुरो, भुरगीं जावंक पुरो, आवय बापूय जावंक पुरो, इश्ट जावंक पुरो, इश्टिणी जावंक पुरो, तुमचेच मोगाचीत तुमकां जे अविश्वासपण उपजूंक ते प्रयत्न करतात. ते करिनात, तांचे भितर एकलो रिगला ते करतले. हे बरं बेश्टे हे बायबल लागीं बरयल्ले सत न्ही, बायबल मोदे घातनी लासून उडयला, बदलिला, हे केला ते केला, एडिट केला आनी हे दितले बी सारके नात. तशे आमच्या विशयान नाका ते तुमकां सांगतले, ए तो गी ते गी ते गेल्ले परत सामानात मग एकलो सांगतलो की हांगा वेजींचे परत पिशे म्हणून घेवन अशें कितें कितें सांगून घेन तुमचे मोगाचे म्हणल्यार थंय आसा तो तुमकां विरोध हाडयतलो बाबा. एक सत्र जावन आसा आनी त्या हंतता तुमी उतराले जाल्यार तांचे तुमकां मागीर द्वेश हाडयतलो. आमच्या सांगता तुमकां आनी कांय संबंद ना, घरांतल्यान भायर घालूंक पुरो, गांवांतल्यान भायर घालूंक पुरो, नांव काडटा म्हूण सांगूंक पुरो. हे पुरा एक जेजूक साक्ष दिवंक एक अवकाश जावन आसा. तेद्दा आमी पाटी सरोंक घेन आमकां हे नागी ते नागी म्हणून आमी संवसारा पाटी गेल्या उपरांत मागीर जाले. मागीर निमाणे जेजू सांगता तूं कोण म्हण हांव वळखना म्हूण सांगतलो. ते आमकां एक वर्तो एक अवकाश जेजून एक कडेन सांगूंक ना गे. तुमकां एक बरो अवकाश मेळटलो तुमच्या भावार्थाक एक साक्ष दिवंक. केन्ना तुमकां निती सभे मुखार उबे केल्ल्या वेळार आनी कितें उलोवचें कशें उलोवचें कांय चिंता करिनाकात. पळयत मग तुमकां एक प्रेरण दितलो, कितें उलयचें कशें उलयचें हर एक प्रेरण तो दितलो. त्या आमी उबे रावल्ले तनकीक आमकांच कळीत जायनातले कशें एक उतरां येतले, कशें एक देवाचें उतरां येतले. कितें सांगल्यार ताका तक्षण एक उतरां येतले, तक्षण ताका जाप दिवचेले. तांचे तोंडां कशें बंद जालें हांवें पळयलां दोळ्यान, म्हज्या दोळ्यांनी हांवें पळयलां. एकच एक उतरां तांकां कितें जाप दिवचें म्हूण कळीत जावना. मागीर टॉपीक बदलितात मागीर निमाणे मागीर दुसरे कालेगी सांगतात आनी कितें सांगतात.
इतले बरें आमी भावार्थान घट आसतना तांकां जायना भाव भयणीनो. मागीर बेश्टे येताले तुमकां ते ना ये ना फिरगज ना आनी कितें ना फोंड ना मात्ती खबर ना म्हणून ते परत बेश्टे ते जावन आसा भाव भयणीनो. पूण तेच तुमकां येतले आनी तुमकां कितें करतले, तुमकां जेजू विंगड करूंक तेणी पळयतले. पयले तुमचे मोगाचे येतले, मोगान येतले, मोगान तुमी आयकना येतल्यार दुस्मान जावन येतले, विरोध करून येतले. ताजे उपरांत जावंक पडटा ह्या जागेर तुमकां मेळटले कोण भावार्थान अस्कत आसात तांणी बी तुमकां ह्या भावार्थान पयस व्हरूंक तेणी कारण जातले. हांगासर जावंक की पुरो कोण भावार्थान अस्कत आसा पळय तांकां बऱ्या वस्तू तुमी हेजी आसता सुडकेच्या रितीन पुरा स्पश्ट सांगला. एंट्रोबदान सांगले कोण निराशेन आसात, बेजारा येन आसात, रडून आसात, विळाप करून आसात, दुकां गळून आसात, तसल्यांक पयले धरता म्हणून बरें सांगला तुमकां कळीत आसा केल्ल्यांक न्ही. आनी तांकां धरल्या उपरांत तांच्या मरेफा तो कामां करीतात. हेच्या पयलीं सांगूंक ना की कितल्या वर्सां येवन आसे म्हजी जाले सुमार 15-25 वर्सां जाले म्हण सांगताले थोड्या जाणां. 32 वर्सां हांवूय आसा. कितें बरेंपण जालां कांय जावना. आनी मुखार जाता मागीर राखून रावता म्हणून सांगल्यार मागीर नवो मनीस येता की हांगासर. तशें परत साक्ष आयकूंक मेळटलें. भावार्थान घट नातल्या मारिफा तो तुमकां दोस्तलो आनी ह्या एकवटान भायर वचूंक तुमकां तो हे करतलो भाव भयणीनो. तो कोणा जाणा कोणा मारिफा तो तुमकां दोस्तलो. त्या पासत तुमी भावार्थान घट रावचे जाल्यार चड आनी चड तुमी देवाची उतर तुमी वाचूंक जायची. एकच हातेर जावन आसा हे देवाची उतर, ही सुवात एकच तुमकां हातेर जावन आसा. ह्या भावार्थान अखेर पर्यंत तुमी रावची जाल्यार दुसरें कितेंच ना. तुमी हे सुवार्थ कुशीन दवरून घेवन देवाची तर तुमी कुशीन दवरून घेवन हांव विनवणी करता, हांव आराधना आयकता आनी साक्षी आयकता आनी कितें भावाची साक्ष आयकता, ह्या सेवा करता कांय उपकारा पडना. पयले देवाचे उतर मात्र जावन आसा. ताजे उपरांत हे पुरा हांव गरजेचें न्ही म्हणटा, हे पळय गरजेचें, पूण पयले देवाचे उतर. देवाचे उतरच आयकनासतना हांव आनी कितें मागणें करता, कितें करता, हे करता. जायते लोक येवन मागणें करता कितें सांगतात म्हणून समजना. कितें की तांचे मोतीन तेले काल्याक सांगतात. कांय देवाच्या कुशेक ताळ पडना, उतराक ताळ पडना, ह्या मागले तांकां मेळूंक की मेळना. कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतरच तांकां ना भाव भयणीनो. पयले देवाचे उतर गरजेचें जावन आसा. आनी हे देवाचे उतर आमकां आयकल्या वेळार तो भावात उत्पन्न जाता म्हणून तुमी जायते आयकलें न्ही. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 10:17 कितें सांगता. रोमन्स चॅप्टर 10:17 कितें सांगता. तर संदेश ऐकल्या निमती संदेश आयकल्या निमती भावार्थ उत्पन्न जाता, भावार्थ उत्पन्न जाता आणि क्रिस्ता परगट केल्ले निमती आनी क्रिस्ताक परगट केल्ले निमती संदेश ऐकूंक मेळटा. संदेश आयकूंक मेळटा. आतां संदेश म्हणजे कोणा विशयी संदेश न्ही, हांगा कोणा विशयी तुमकां संदेश आयकूंक मेळटा. क्रिस्ता विशयी संदेश आयकतना तो भावार्थ उत्पन्न जाता. आनी कितले तुमी आयकतात रोमतात ताजे उपरांत तुमकां कोणाचें न्ही हालोवंक जावचें ना भाव भयण. मागीर ताजे उपरांत तुमी केल्ले मागणे बी फळादीक, विनवणी बी फळादीक, सेवा बी फळादीक, दान धर्मी बी फळादीक. केन्ना तुमचें तें देवाचें उतार आसा तें रोमला तेन्ना मात्र हे क्वेश्चन दवरून घेवन उरलें कितें काम करता म्हणल्यार जायना. आनी तुमी ते बी आयकल्यार पावना, पावळूंक की आसा ती 17 बी दिला. पूण तें पयलीं आयकचें देवाचें सडन आयकूंक जायचें. आनी केन्ना पवित्र देवून येता ते बी आयकुया. Acts chapter 10:44 दमदूताची कृत्या अवस्था 10:40 कितें सांगता. दमदूताची कृत्या अवस्था 10:40 पेद्रू अशें उलोवन आसतनाच हां ताचो संदेश आयकून आसलेल्या समेस्तांचेर पवित्र आत्मो देवलो. पवित्र आत्मो देंवन येयलो. कित्याक पेद्रू कोणा विशयी उलोवन आसलो. जेजो विशयान उलयतना पवित्र आत्मो देंवन येयलो. आनी कोणाक ते पवित्र आत्मो मेळ्ळा पळया तांकां पळया देवाची उतरां बरी उडासी उरता, बरें समजता. तांकां देवाची उतर परत परत तांकां पवित्र आत्मो उडासाकी हाडयता. त्या प्रमाणे जिवंक प्रेरणे दिता. पवित्र आत्म्या वरी मात्र हे साध्य जावन आसा. आनी खंयच्या वरी हे साध्य ना. आमचेच बळान आमचे शक्तीन आमी हे पाळटा करता म्हळ्यार आमकां जायना. पवित्र आत्मा आमकां गरजेचें. आनी पवित्र आत्मा बेश्टे येना. देवाची संदेश आयकता तो पवित्र आत्मा देंवन येयलो म्हण सांगता. आमकां जाल्यार हे संदेश आयकतना चीज दिन आयकतना पवित्र आत्मा देंवन येता. आनी तो आमकां ते कितें म्हणटात आमकां भावार्थान जिवंक आमकां प्रेरण दिता भाव भयणीनो. नाजाल्यार कितें वरवीं जायना. पोर आनी कितें अशें भाव पोर एकलो उलोवन आसतना पोरण्या सोलांत बरयलां न्ही गी दुकरामास काय ना जमून घेवन ह्या विशयान एक उलोवणें येयल्लें. पोरण्या सोलान सांगलां न्ही गी नियमा सांगलां न्ही गी ते पर पाळल्या वरी आमकां जायना भाव भयणीनो. पोरण्या सोलांत सांगलां आसूंक पुरो पूण आदल्या हातूंत आयकलां न्ही गी नियम शास्त्र संपूर्ण गी जेजून ते संपूर्ण जाला पूण ते संपूर्ण गी. जर तर आमी ते पोरण्या सोलांतले आमी आयकता पाळता जाल्यार आसा पळया मागीर आमी नियमशास्त्र प्रकारच आमी जियेची पडटा. एक उपदेश पडल्यार जायना.
खंयचे एक उपदेश हांव पाळटा पोरण्या सोलान बरयला म्हणजे एक उपदेश पाळटा म्हण जायना मागीर पूर आमी पाळायची पडटा नियमशास्त्रा प्रकारच आमी जियेची पडटा आनी नियमशास्त्रा प्रकार जियेतना आनी तसं जाल्यार देव आसा पळय नियमशास्त्रा प्रकारच तांची झर्ती करतलो म्हणून एक कडेन बरयला पावलान एक कडेन सांगला कोण नियमशास्त्रा प्रकार जियो कुशे वता पळय तांची झर्ती तशेंच जाताले देव मागीर तांकां पुराय सांगतालो तुवें एक पाळले उरले कित्याक मोडले म्हणून आणि त्या विशयान तुमी आयकला आदल्या हप्त्यान नियमशास्त्र पडल्या वरी कितें मोडल्या वरी शिराप येतले आमी देवाक विरोध जातले आनी ते संपूर्ण आमकां करूंक शकना ह्या क्रिस्ताच्या एकवटान आमी नात ते आमकां कुरप आमी जोडूंक आमी पावनात आनी कोणाक पळयत मसाले तांकां खंयचें नियमशास्त्र लागू जायना म्हणून देखून केवळ देव जेजूची उतरां मात्र हेब्रांक बरले पत्रान कितें सांगता आवो सॉरी एक आनी वळ एक कितें सांगता हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 1 कितें सांगता आदी मगा परत्यान परत्यान आनी सबार तरांनी प्रवाद्या मुखांतर देव आमच्या पुर्वज लागीं उलयलो पोरण्या सोल्यान जायते पटी देव प्रवाद्या मार्फत परत्यान परत्यान उलयला पूण ह्या शेवटीच्या काळार पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मार्फत तो आमचे लागीं उलयला पुता मार्फत तो आमचे लागीं उलयता सभाव म्हणून आतां पुतान कितें सांगला देवान सांगला न्ही की हो म्हजो मोगो आसा पळय ताका तुमी आयकूंक जायची जेजून एक कडेन सांगूंक ना की जे कितें भायर भितर वता ते तुमकां बादाक करिना भितर कितें भायर ते बादाक करता थंयसर ब्रॅकेटीन बरयला अशें जेजून सर खाणा शुद्ध म्हणजे पासारला मागीर ते कितें खावेत काही प्रॉब्लेम ना भाव म्हणून कितें खावेत कांयनातल्यान एंटरप्रेटरान सांगला म्हाका हांण दिया म्हणून पोर सांगला एंटरप्रेटरान तुमी कांयनातल्यान म्हाका हांण दिया म्हणून सांगला देखून ते पण आमकां गरजेचें न्ही कितें जेजू आमकां सांगता ते गरजेचे भाव म्हणून आनी कितें संदेश आसा ते आमी आयकून घेवन आमी भावार्थी जाता केवळ उतर आयकून घेवन एंटरटेनमेंट जोडला बरी जायना भाव म्हणून जेजून कोणाक भागी म्हूण सांगला जल्म दिल्ल्या स्त्रियेक भागी म्हूण सांगला की ह्या वांज स्त्रियेक भागी म्हूण सांगला पळया न्ही वांज स्त्रियेक भागी म्हूण सांगला पोरण्या सोलान जावंक पुरो देखूनच ते पोरण्या सोलाचे हांवें उल्लेख केले पोरण्या सोलान जावंक पुरो वांज स्त्री म्हळ्यार एक शिराप जावन आसले ह्या जायत्या भुरग्यांक जल्म दिले स्त्री म्हळ्यार देवाचे आशिर्वाद जावन आसले ग्रेस काय आशिर्वाद जावन आसले ना मागीर सोलान तशें ना भाव भयण वांज स्त्री म्हळ्यार कितें सांगूंक अशें तागे म्हळ्यार एकल्याक भुरगें ना ताणें बी देवाक महिमा दिवंक जायची आनी कोणाक भुरगें आसा ताणें बी ते भुरग्याक देवाच्या एकवटान समर्पीत करून ताकाय देवाक महिमा दिवंक अवकाश तितलेंच कशें आसलें रे बरें आसल्यार आमी देवाक महिमा दिवंक जायची बरें नासल्यार आमी देवाक महिमा दिवंक जायची ग्रेस काय आसल्यार देवाक महिमा दिवंक जायची दुबळे काय आसल्यार देवाक महिमा दिवंक जायची एक पिढी ह्या भावान साक्ष दिली तुमी आयकला न्ही गी हांगासर हांगा भुरगेशें ताणें मेळना तरी हांव महिमा दिवचे देवाक अर्दां करचें उणें करचें म्हजो भावाच दंडवचो ना म्हणून खंयचें जाल्यार रे पळया आतां पळया जेजून सॉरी देवान कितें सांगलें मनशान एक सुरू आसचें बरें न्ही म्हणजे सुरू सांगला वैमू पूण ताजे उपरांत पावलो आंकोर रावूंक ना गी मागीर जुवा आंकोर रावूंक ना गी आंकोर रावून कितें केलें जेवची सेवा केली अखेर पर्यंत निमणो श्वास पर्यंत जेवची सेवा केली तशें म्हणटना एकलो वळखता हांव ताणें तशें सांगलें ल्हानशे प्रायरच ताका देवाची वळख जाल्ली ल्हानशे प्रायरत एक 17-18 या 20 वर्सां प्रायरत मागीर काजराच्या टायमार जायते अशे चेडूं पळयले कोणी ताका मेळूंक ना ताज्या एका कोणाकी ताका लागूंक ना मागीर निमाणें कितें सांगलें जाणा की हांव साव पावलो बरी आंकोर रावतलो आनी देवाची सेवा करतलो तशें न्ही आतां चेडूं मेळूं ना म्हणून ताणें तशें सांगचें नाका मागीर हांवें सांगलें आतां थोड्या वर्सां पयलें कितें करतलो जाणा की दिसाचो मोयजे जातलो आनी रातीचो पेद्रू जातलो दिसाक मोयजे बरे बोकऱ्यांक सरोंक वयतलो आनी राती पेद्रू बरें झाडां काडून मासले रोंक वयतलो आनी सांगतलो साव पावलो बरी हांव देवाची सेवा करता म्हणून असले बरें कपडेपण आमकां बरें नाका असले बरें नाका पूण कितें जावन दी दुबळो जावन दी ग्रेस्त जावन दी या बरें जावन दी वायट जावन दी आमी खंयच्यानी आमी देवाक महिमा दिवंक जाता भाव भयण कोणाक भुरगे जल्मले ते बी आशिर्वाद कोणाक जल्मूंक ना ते बी एक आशिर्वाद म्हणून तुमी लेखूंक जायचे आमी ताचे एक कोणाक अशें चड गरजेचें देखून कितें खावचें लेका व्हरता आमकां हुस्को नाका म्हण सांगूंक ना गी दुबळी जाल्यार देव आमकां पोसिना गी आमी आयकुया माथ्या वचो वांजेला वचो 6 आनी 25 कितें सांगता 25 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 25 to 27 पर्यंत आमी आयकुया देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमचे कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका उरतो हुस्को तुमकां नाका कित्याक खाणा प्रास जीव व्हरती की खाण व्हरते मागीर मुखार आनी नेसना प्रास कूड व्हरती न्हय कूड व्हरती की या नेसन व्हरते न्ही मेल्ल्या मड्याक बरेंतले बरें नेसयल्यार ताका काय फरक पडटा की ह्या मेल्ल्या मड्याक वचून घेवन बरें खाण दिल्यार कितें फरक पडटा की आतां पळया लेका वार्त हुस्को धरलाकच न्ही की झूज जाते आसा कितले झूज जाते आसा तुमकां कळीत ना की
आतां पोटच्या दिसा तांच्या ते खंय ऑयल तेणी स्टोर करून दवरला पळय थंयसरच ताणी बॉम्ब घाला की ते तैला म्हणटा पळय थंयसरच ताणी बॉम्ब घाला की आनी अशें बॉम्ब घाला की अशें एक क्लाउड मोड उब जाला खंय ते वचून एटमॉस्फियरान मिक्स जाला खंय आनी कोण परत ते घेता पळय तांकां म्हाका मुखल्या दिसांनी कॅन्सराची पिडा उपजोवचे साध्यता आसा की असं मग खबर जाला आतां आनी हाचे पयलेच असलेच एक परिस्थिती कुवेटान ती जाल्ले आसा म्हणून रिपोर्ट सांगते आसा कुवेटान ती तांच्या तैलाचेर अशें बॉम्ब गंगे ब्लास्ट केल्या वेळार अशेंच एक विशान येयला म्हणटात पळय ते पुरो एटमॉस्फियरान तो वातावरण पुरो मिक्स जावन घेवन आनी ते सेवन केल्ल्यांक आनी पुरा सभा 10-15 वर्सां उपरांत तांकां कितें कॅन्सराची आनी पुरो पिडा जावन घेवन पुरो मरण पावल्ली आतां हांकां बी अशेंच जाता म्हणून सांगते आसा पळया न्ही अशें जिवंत असलेल्यांक बॉम्ब ब्लास्ट करून जीवशी मारते आसात आनी कोण आसा पळय जिवंत उरलात पळय तांकां मागीर अशें बी जीवशी मारूंक हे पळय करता कोण भाव भयण आनी तुमकां कळीत आसा की इतले पळय झुजा जावन कारण कितें म्हणून 2 म्हयने पयले तुमी ते आयकूंक ना की एप्स्टीन फायल्स म्हणून तातूंत कोणाचें पळय नांव आयलां पळय तित्ता झुजांत बसलात पळय ते सायडीक करचे खातीर ते लोकांनी विसराचे म्हणल्या खातीरच हे पळय झूज जाते आसा कित्याक केन्ना हे झू सुरू जाला पळय ताचे दिसा FBI आनी जायते पळय डॉक्युमेंट रिलीज केले खंय तातूंत ह्या अध्यक्ष आसा पळय आतां आयकलो आसा न्ही ताचें नांव जायते येयलां खंय जायते पळय येयलां खंय आनी कितें नीश्ट कामां तातूंत परत दिसून येता आसा खंय पूण ह्यो झूज रावंक कसो तयार ना जाय म्हणून ताका कळीत आसा आतां झूज रावल्यार आतां हे म्हणजे कितें आसा पळय ते केस आसा पळय ते व्हडले आतां ताका कळीत आसा आनी तांचेच लोक ताका विरोध आसात अमेरिकेचेच लोक आतां भायर येवन घेवन ताजे विरोधच उठल्यात हे झूज रावे म्हणून सांगते आसात आनी अशें बी खबर आसा की इस्रायल लोकां कडेन बी हाचे की जायते पुरा कितें बी हे पुरा प्रूफ पुरा मेळ्ळा खंय तांकां जायते पुरा आनी हेणें केल्ले जायते कामाचे पुरा ते CCTV कॅमेराचे आनी पुरा हे पुरा तांचे कडेन आसा खंय देखून ताणें सांगलां बरी येवन आसून आसा पळया न्ही देखूनच पवित्र पुस्तके कितें सांगते आसा हे संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचे नीती फैसल कितें कॅस्तेचे फर्मण पडला म्हणून सांगता जो असो वांजेल अवसर 6 आनी वोळ 11 कितें सांगता मागीर पाटे हांगासर जॉन चॅप्टर 16 वर्स 11 कितें सांगता जो वांजेल अवसर 16 आनी वोळ 11 कितें सांगता नीती फैसला विशांत कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर कॅस्तीचें फर्माण पडलां कॅस्तीचें फर्माण पडलां आमी सुरू आयकलें न्ही की कोणाचेर अधिकार आसा कोणाक दुडू आसा पदवी आसा या कोणाक तेलायला मागला कोणाक पुरा एक सकत आसा पळय तांकां तो धरता म्हणून सांगूंक ना की आतां तांच्या मरेफात पळया ह्या लोकांक पुरा कितले लोकांक तो हे करना आसा जीव काण आसा आनी तो पळया तांकां इतले बरें जाल्लो पळय दोळांत एक रग येतच ना पळय तो सांगते आसा खंय तुमी वचून तैलाचेर कित्याक तुमी बॉम्ब घाले म्हणून अमेरिका वचून इस्रायला सांगते आसा की थंयसर ऑयलाचेर तुमी कित्याक बॉम्ब घालते आसात म्हळ्यार दुसरे खंयसरी बॉम्ब घाले कांय प्रॉब्लम ना भुरगीं मेले कितले की इस्कारा पुरो बॉम्ब घाला मागीर बसाक पुरो हुलपयलात कितले नेणटी भुरगीं पुरो मरण पावले ते ताका पळोवन वचूंक ना तो सांगता तैलाचेर कित्याक तुमी बॉम्ब घालते आसात कित्याक म्हळ्यार आतां रेट चडला वयमू जायते कडेन सिलिंडर ना खंय आनी कितें ना खंय आनी कितें ना की थोड्या जाणां नाटकी करते आसात सकाळीं आतां नारळाचे रेट परत देंवला की तांणी सांगचे झूज जाते आसा म्हणून थोड्या जाणां तातूंत अनाडी कामां करता तांचे फायदो जोणी आसात पळया न्ही कितले सैतानाची कामां जावन आसा पाद्रावान देखूनच सांगले ह्या संवसारान खंयचोय जागो सुरक्षीत न्ही म्हणून सांगले जायते लोकांक ते बरें लागना सांगल्यार परगांवांत विदेशाची कामां म्हणटना सुरक्षीत न्ही म्हूण सांगतना थोड्यांक बरें लागना देखून कितें वाचलें आतां पाटी येया मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 26 आमी आयकुया पळया अंतराळाची सुकणी ती ओंपिनात लुविनात वा तुप्या आनी पुंजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता ते कांतार आमी गायता न्ही की पळया ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिना ती लुविना ती रास करिना ती पळया ती सुकणी अंतराळा वयली ओंपिना ती लुविना ती रास करिना ती तांकां जरी देव पोसता तुमकां पोसोनात गी खंडे जावं तूं कितले वर्ते तांच्या की कितले गी वर्ते तुमी देखून आत्म्या म्हज्या तूं अदेर जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तूं अदेर जायनाका कांय भियेनाका त्याने काय तर न्ही की रसलो देव आमकां पोसा पोसो देव आमकां रखता
रसलो देव आमकां पोसता पोसो देव आमकां रक्ता स्तुती करुया सर्वेस पोरा वाकाणुया धन्या देवा स्तुती करुया सर्वेस पोरा वाकाणुया धन्या देवा देव ब्रह्मसो देव इसाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो देव अब्रामासो देव इसाकासो देव जाकोबासो सगळ्या संसारासो तो दे मुजो आणि तुझो तो दे मुजो आणि तुझो ऐकू माहिती तू परत एक पुटी पळया अंतराळाची सुकणी अंतराची सुकणी ती ओंपिनात ती ओंपिनात लुविनात लोविनात वा तुप्यांनी पुंजयनात या तुंप्यांनी पुंजायनात तरी पण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता तांकां पोसता तुम्ही तांचे प्रास कितल्या की तुम्ही उत्तीम तांचे प्रस कितले की वर्ते जावन आसात देखूनच तुमचे मध्ये कोण चिंता करन आपल्या आवक थोड्या वेळाक पुणी सोडूंक सकात पळय जेजू क्रिस्ताच्या एक कोडान असल्यांक ते चिंता म्हणल्यार येवंक नचो हे खंत बेजार हे टेन्शन फाल्यांची चिंतना हे पर येवंकूच नचो आनी येता जाल्यार ताणें कोणी जेजूच्या एक कोडान ताणें नात कित्याक तांच्या पासून देवान एक बरेंतलें बरें योजन घाला की घालूं ना आमी आयकता न्ही की जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 कितें सांगता जेरेमियाचो बूक अवसर 29 आनी वोळ 11 कितें सांगता 11 14 पर्यंत आमी आयकुया जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 11 to 14 पर्यंत वय तुमचे पासत म्हज्या मनांत तुमच्या पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हण कसले योजने आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा हांव खरेंच जाणा तुमच्या हिता पासत तुमच्या हिता पासत नाही तुमचे केस्ते पासत नाही तुमच्या कॅस्ते पासत केल्ल्यो येवजण्यो पळय आमच्या पासत बऱ्यांतले बरें योजन ताणें घालात भाव भयणीन आतां पोर रेती टायमरी आतां जायते भाव भयणी आसलेत आतां थोडे भाव हांगा आसात आमचो नेझील असलो जॉन्सन असलो आनी क्लिटस भाव असलो आमी पुरो अशे ब्रेक मेळतना सांगात इल्ले वेळ आमी सांगात मेळटले सड्ड कांय आमी उलयनातले उरल्यार अशे मागण्या विशयांत आनी देवाच्या उतरा विशयांत आमी इल्ले उलयते आसले अशे सड्ड कांय आमी वेळ मेळनातले आनी एक फावटी अशे क्लिटस भावान अशे उलयता उलयता ताणें सांगलें ताणें मागलें खंय देवा लागीं एक सुडकेचेर ते जावचे वरेक म्हाका विजा येवचें नाका म्हण घेवन तो सभा तें पळय विजा खातीर राखून आसा तुमकां कळीत आसा पूण हे सुडकेचेर ते जावचे वरेक विजा येवचें नाका टिकेटी येवचें नाका म्हण घेवन मागून आसलो खंय आनी पळया न्ही की अशे टायमार झूज जालें आनी पुराय इल्ले डिले जाले देखूनच पळया देवा ताणें महिमा दिली जावंक पुरो संवसारी लोकांक झूज जाले आनी कितें जालें पूण पळया तांकां वायट जाल्यार देवान आमकां सुरक्षीत राखला की राखूना आमी त्या संवसारी कामांत संवसारी दाबाजेंत आमी मेतेर जायना जाल्यार एक ब्रदरांनी सांगला त्या संवसारी कितें विघ्नांत ह्या आनवरांत देव आमकां भागीदार करिना भाव भयणीन कशें राखले पळया देखून मागीर ताणें तशें सांगलां की मागीर हांवें म्हजी साक्षी दिली कोरोना टायमार जाल्ले कोरोना केन्ना सुरू जाल्ले पळय त्या टायमार जाल्ले हांव जाल्यार बेंगलोर आसलो आनी म्हज्या सासूमायेन जबरदस्ती फोर्सफुली म्हणल्यार बरी म्हाका म्हज्या भावाक आनी ताजो आनी एकलो पूत आसा ताका तिगांकी बेंगलोरतन गांवांक कार धाडन आपोवन हाडले बस येवचें नाका सुरक्षीत ना तुमी तशें तुमकां कार धाडटा म्हण घेवन कार धाडले आनी आमकां तिगांकी बेंगलोरतन राती म्हणल्यार बरी तो ड्रायव्हर बरो ड्रायव्हर कोण एकलो मेळ्ळो राती न्हिदूंक ना कांय ना हांगातन अप एंड डावन दोनी कुशीन ड्रायव्ह करून तो रावलो मदें खातीर 1 घंटो कितें ताणें विशय घेतले तितले सोडल्यार बरें करून आमकां आपोवन हाडले आनी दान पावतना 2 वरां कितें जालें 2 गेड्डे वरां कितें जालें मागीर म्हाका नायट शिफ्ट आसले त्या 5:30 हांव कामाक लागलो कामाक बसलो हांव वर्क फ्रॉम होम आमकां दिल्लें आमकां खाली 1 हप्तो मात वर्क फ्रॉम होम दिल्लें आनी म्हाका गांवांक येवंक म्हाका मन नासलें कित्याक 1 हप्त्या खातीर काले गांवांक वेचें येवचें हांव बेंगलोरांत रावता मागीर ऑफिसाक वचचें न्ही म्हणून हांव चिंतून आसलो पूण पळया तिजे मरिफत म्हणी देवान आमकां थंयच्यान आमकां सुटका दिली आनी गांवांक हाडले आनी खंयच्या दिसा हांव गांवांक पावलो पळया तेच राती 8 वरार आमचो मुखेल येयलो आनी 1 म्हयन्या पर्यंत लॉकडावन म्हणून घोशीत केलें पूण तेन्ना पयलेच देवान म्हाका ह्या घरा हाडून पावले सुरक्षीत रितीन म्हाका म्हज्या भावांक आनी पुरो तशें तुमचे मदीं जायते लोक आसात थोड्यांची फ्लायटां कॅन्सल जाली या पोस्टपोन जाले आनी कितें जालें कशें आमकां राखलें पळया भाव भयणीन मागीर ताचे उपरांत कितले 1 म्हयनो 3 म्हयने सगळे वार्स तशेंच मागीर वर्क फ्रॉम होम सुरू जालें तशेंच न्ही की अशें प्रमाणे आमी देवाच्या उतराक जावन ह्या देवाच्या सेवकाक जावन आमी कान दितना आमकां देव आमकां आदार दिता कांय वायट जावन आमकां दिना भाव भयणीन आनी आमकां देवाच्या योजनान आमकां भरती करता केन्ना भरती करता ताच्या योजनान ताका विदे जाल्या वेळार मात्र आमी आमचेच खुशी करता हांव इतलें सांगल्या उपरांत ना म्हाका आतां हांव कांय
आतां तंतूनच आमी मुखार आयकता आमकां कळटलें तंतूनच 14वी वळ एक पिढी आयकुया जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 14 कितें सांगता आमी आयकुया. हांव तुमचे सवय आसलेलो तुमकां मेळटलो हां उलयता तो सरेस्पर. हांव तुमची दशा बदलितलो पळय तुमची दशा बदलितलो. आनी हांवें तुमकां शिंपडायली हां त्या सगळ्या देशांतली आनी सगळ्या राष्ट्रांतली आनी सगळ्या जाग्या वयली एकठांय करतलो. हांगासर देव सांगते आसा हांवें तुमकां शिंपडायलो त्या देशांनी तुमकां पाटी हाडटलो म्हणून सांगते आसा. पूण थोड्यांक आनी शिंपडून वचूंक जाय शिंपडून गेल्ल्यांक हांव पाटी हाडटलो म्हणून सांगते आसा. पूण थोड्यांक आनी शिंपडून वचूंक जायची आनी खंय वचूंक जाय. आतां थोड्यां आसूंक परत की दुबळे आसा तर तांकां रीण आसा तांकां हांव कांय सांगिना. पूण थोड्यांक पळया दुडू असो मोग म्हणटा पळया दुडू असो मोग धरून घेवन तांणी जायते जाणां थंय परत वेतात मागीर ताणें ते सिरकूंक पडटा. साबारांक एक कळयत ना. आतां पयल्या कोरोना टायमार थोड्यांक देवान झटका दिल्ली ल्हानशी झटका दिल्ली. त्या वेळार बी पुरा नॉर्मल वी आर इन सेफ प्लेस म्हणून सांगून घेवन कशे बी दीस काडले. आतां परतून आनीक झटका तिसरो मागीर झटका दिवचे ना मागीर पुरा मागीर ताजे मागीर क्रोधच देंवन येतलो बोबणून. आतां कितें गांवांत रावचें म्हणणें केवळ हे पुरा कितें जावन आसा जेवच्या एकवटान येवंक एक वाट तितलेच. आमी सक्काळी आतां क्रिस्ताची जायची म्हणल्या खातीर जेवच्या एकवटान आमी येयची ताका आमी उलो मारीची म्हणल्या खातीर हे पुरा जावन आसा. आनी कितें हे म्हणणें आनी दुडवाची आशा आमी सांडूंक जायची म्हणून घेवन. तशें म्हजो भाव बी थंय भायल्या गांवांतच काम करनासा ताका सांगून धाडला खाली घर बांदता म्हूण सांगून तो गेल्लो रीण पुरा काबार जालो उपरांत परत गांवांत घेवन थंय काम करूंक आसा म्हणून. देखूनच देव कितें सांगता शिंपडून गेल्यार हांव एकठांय करतलो म्हणून सांगता आनी आमी शिंपडून कुशी व्हरते आसात. आनी दशा बदलितलो म्हणून सांगता आसात. दशा कशें बदलितलो कालचे आसा तुमी आयकला न्ही की होजेया प्रवादीचो बूक हांव 14 आनी वळड 2 कितें सांगता. होजेयाचो बूक हांव 14 आनी वळड 2 कितें सांगता. इस्रायला सरेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये सरेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. तुज्या अपराधाक लागून तूं पडले. पळया तुज्या अपराध तुवें सांडटाना पातकां तुवें सांडटाना देव तुमकां परत्यान पाटी हाडटलो तुमची दशा बदलितलो. बऱ्यांतले बरें एक कितें म्हणटात योजन तुमच्या पासून घालतलो म्हणून. आतां पाटी वचून आमी 12वी वळताना आयकुया जेरेमिया चॅप्टर 29 वर्स 12 आमी आयकुया. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां खाण दितलो. तुमी म्हजे कडेन मागतना आनी उलो मारतना हांव तुमकां कान दिता म्हणून सांगता. इतले व्हडले बाग आनी कोणा म्हण आमकां मेळत गी हाचे परस व्हडते बाग आमकां मेळत गी. आमी उलो मारतना देव आमकां कान दिता ताच्या आमच्या उतराक तो हे दिता गमन दिता तो आमकां जाप दिता म्हूण सांगल्यार हाजे पयलीं तुमी आयकूंक ना गी. किर्तनाचो बूक पाटया मागीर 91 वर्स 15 कितें सांगता. किर्तनाचो बूक हांव सर 9 आनी 1 आनी वळ 15 कितें सांगता. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. तो म्हाका उलो मारतना हांव ताका जाप दिता. हाकांतांत हांव ताचे लागीं आसा. आकांताच्या वेळार हांव ताच्या लागीं आसा. ताका निवारता आनी ताका सन्मान करता. पळय आकांताच्या वेळार हांव ताच्या लागींच आसा म्हणून सांगता. पूण केन्ना 14वी वळ एक पिढी आयकुया. तो म्हजो मोग करता देखून तो म्हजो मोग केल्यार मात्र बेश्ट न्ही. तो म्हजो मोग करता देखून हे सकड हांव करता. ताका निवारता सांबाळता लांब हांव दिता ताका बऱ्यांतले बरें एक फुडार हांव तयार करून दिता. कितेंच उणें करना ताजो मोग करता जाल्यार मात्र न्ही. पयली वळ आयकुया. जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता. परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत आसा आनी सौर पदवीधराचे सावळेंत वस्ती करता. देवाच्या सावळेंत वस्ती करता. तो सरेस्पराक म्हणटा तूं म्हजो आसरो आनी म्हजें कोटें. कोण देवाक आसरो करून घेतला कोटे करून घेतला ताका देव सांगता हांव तुका निवारतलो सांबाळतलो. खंय आसला रे भाव भयणीनो खंयसर आसला रे देव ताका सांबाळतलो. पूण आमच्या खरें मस्तेन आमी गेल्ल्या वेळार मागीर ते सांबाळिना. तेका सांगलें दुडवाची आशा दंगे कोण म्हण थंय गेला जाल्यार तांकां ही सत्र जावन आसा इतलेच. वेची पोत गेल्ला बरें गेल्यार हांव मस्तेन जियेता म्हजेच कुशीकान जियेता तांकां ही सत्र जावन आसा. कित्याक आमचे मदें जायते तरणाटे भाव भयणी आसूंक पुरो आतां शिकप जाल्ल्या उपरांत धाकट्यांच्या मदीं थंय ऑस्ट्रेलिया कॅनडा आनी कितें दुबय गेले मग आतां आनी खंय गी असले व्हड व्हडले राष्ट्र आमच्या दोळ्या मुखार आसतले. हांगासर गांवांत रावंक सादें जियोंक थोड्यांक बऱ्यांतलें बरें काम हांगासरच आसा. गांवांतच तांकां मेळटा मेळ्ळा बी आसा जाल्यार तांकां थंयसरच वचूंक जायचे. सांगता की बायल्या भुरग्यांक आनी सोडूंक घेवन एक देवाचे आशिर्वाद गी. एक बायले कडेन आनी घोव एक कडेन भुरगीं एक कडेन हे देवाचे आशिर्वाद गी. जावं परत कश्ट आतां अशें बी कुटुंब आसा तुमकां जाल्यार सांगूंक हांव दाखलो दिवंक हांव शकता. अशें कुटुंबाक हांव थोड्यांक वळखता थंय वचून लेबराचें काम तांणी करनासा कश्टांची जिणी तांची जावन आसा. आनी ते सक्कडे पाद्राचे ते सनवाराचे शिकोवण्यो बी आयकतात. हांगाचे जाल्यार शिकोवण्यो त्यो आयकून आसात आनी ते सुखान आसतना देवाच्या वांट्यान तांणी भागीदार जातात. दुबळे ते काम करतले थंयसर ते आसात. म्हाका तांणी सांगलेत तांच्या अशें कुटुंबाच्यान सांगलेत हांवें आयकल्लें.
सुखान फादर जे शिकवण ऐकून आसात आनी हांगा सुवार्थ घेता तांणी दान दिवन आसात. तांची परिस्थिती मस्त बिगाडला देखून तांणी भायल्या गांवांत आसा. पूण थोड्या जाणां म्हाका गांव भोंवची संवसार भोंवची म्हजी आशा म्हजे कितें आसा पळय तें पुराय हांवें पोरेसेचे मगेन आशा धरून घेवन येता पळय वेचीक पोता बरी तांकां मागीर देव मागीर मुखार हांव सांगिना कितें करतलें मागीर जबरदस्ती मागीर आपूण हाडचें पडटा. आमी एक पटी देवाक आमी समर्पीत जाल्ल्या उपरांत ती जर तर आमी पाटी वता जाल्यार देखून हांव आनी म्हजें कुटुंब ह्याच कारणां खातीर आमी ह्या गांवांक येयल्ले. आतां दुसरे गांव नातले आमच्या गांवांत दुसरे जागे नातले म्हणून न्ही. आमी देवाच्या योजनान भरती जालो देखून हांगासर आसा आनी जर तर देवाची योजना बी भरती जायनासतना आतां काल सांगलें न्ही पाद्रा पब्बस खावया आनी खंय वचया थंय भोंवडेक वचया आनी कितें संवसारीतीन फंक्शनां करया अशे प्रकारान आमी संवसाराक आमी गेल्यार मागीर देव मागीर म्हाका कळीत ना म्हणजे जिणी कशें अस्तव्यस्त जातलें म्हाकाय कळीत ना. ह्या आमी योजनांत भरती जाला तेजे सेवेंत आमी भरती जाला देखून देवान पळय देवान आमकां सुरक्षीत राखला भाव भयणीन आनी कितें जाय आसा हर एक देव आमकां दिवनच आसा. हे पळय साक्ष जावन आसा असले विस्मिता अद्भुत तो करतलो केन्ना ताच्या एकवटान आसल्या वेळार मात्र ताच्या एकवटान पयसो सोंगीन आनी कोणाच्या एकवटान पयसो रावून घेवन हांव करता म्हण सांगल्यार खरें मस्तें करतना मागीर तो ते असले योजन तो घालचे ना. आतां पाटी वचून आमी मुखार आयकुया 12वी वळतान मुखार आयकुया. तुम्ही म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. हांव तुमकां कान दितलो. तुम्ही म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. तुमी म्हाका सोदतना हांव तुमकां मेळटलो. वय तुमच्या सगळ्या काळजान तुम्ही म्हाका सोदतना. देखूनच पाद्रा म्हणते एकांतार घडला न्ही गी आशे नाका तूं संवसार थोड्या दिसांचो वैभव तूं आशे नाका तूं संवसार थोड्याच दिसांचो वैभव तूं राजवडकी पदवी तुका नाका राजवडकी पदवी तुका नाका आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका आस्पदीक दिर्वे सोदी नाका पाट कर या संसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस कर लागीस देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय लागीस देवा थंय सर्गीच्या बापा थंय सासनाच्या जिविता मुखार सासनाच्या जिविता मुखार माझ्या वांजल अवस्थ 6 आनी वोळ 30 आनी 1 तान 30 आनी 3 पर्यंत आमी आयकुया. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 31 to 33 पर्यंत आमी आयकुया. देखून कितें खावचें आनी कितें पियोवचें आनी कितें न्हेसचें अशें म्हणून तुमी खंत करिनाकात. हें सगळें सोदचें अनभवर्त्यांनी. हे पळय सोदचें अनभवर्त्यांनी. ह्या सर्वांची तुमकां गरज आसा म्हूण सर्गी आसलेलो तुमचो बाप जाणा. देखून सदां तुमी पयलें देवाचें राज्य पयलें सदां देवाचें राज्य आनी ताची खुशी सोदा आनी ह्यो सर वस्तूय तो तुमकां दितलो. आतां ह्यो भावूत पळया भायल्या गांवांत काम करनासलो मू 7 वर्सां पूण पळय ल्हानशे प्रयत्न गांवांक येवन काम करना गे ल्हानशें कितें करून घेवन देवान ताका कितें उणें केलां गी आनी कितें जायते वचना जोडून घेवन आनी की जोडोवची आशा करीत आसले. पूण पळया अशिल्ले हांगासरच आसात आमचे ब्रदर आसात पुरा नाका म्हूण सोडून घेवन गांवांक येवन बसल्यात पूण काल उणें केलां गी. देखून कित्याक म्हळ्यार ताणें देवाची खुशी ताणें सोदला देखून देवाचें राज ताणें आपणाला देखून देव तांकां सर गरजांनी तांकां सगळ्यांक तो पावोन आसा भाव भयणीन आनी आमकां तो पावतलो. देखून दुडवाची आशा करिनाका म्हूण सांगता. तिमोथी बरयल्लें पयलें पत्र अवसर 6 आनी वळ 7 to 10 पर्यंत. 1 तिमोथी चॅप्टर 6 वर्स 7 to 10. आमी संवसार येत आसतना कांयच घेवन येवंक नाव आनी संवसार सोडून वयता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे नाव. तर खावंक जेवंक न्हेसूंक पांघरूंक आसात जाल्यार आमी दादोशीच सय पूण ग्रेस्त जावंक आशेताले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडतेल्या वंदवण्याक सांपडताले.
मागीर कित्याक दुडवाचो मोगस दुडवाचो मोगस सर्व वायटाचे सर वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले हे अशे धरलेले साबार जाणा भावार्थाचे वाटेत हांव पयस सरून गेल्यात हा देखून सुरू तर विसरले न्ही की आय लव्ह यू जिजस म्हणून सांगलेले जायते जाणा हांगा दुडवाची आशा कंगेन निमणे संवसारा पाटी गेले तांकां मागीर संवसारात बरोबर दिसलो ताणें पाटी गेले ताणें अखेर पर्यंत ताणें भावार्थान थीर रावंक नात तांकां जाय आसलें कितें मेळ्ळें पळय ते घेतले आनी संवसारा पाटी गेले पूण आमी तशें जावंक ना भाव भयणीनो आतां आमी तिसरो वळ परत आमी आयकुया 2 थेसलोनिका चॅप्टर 2 वर्स 3 to 4 पर्यंत आमी आयकुया सुरू आयकल्ले थेसलोनिका बरयलें दुसरें पत्र अवसर 2 आनी वळ 3 ते 4 पर्यंत आमी आयकुया कोणी तुमकां खंयच्याच तरान टकयनाशें सत्राय घेया घेया कित्याक देवाचेर अविश्वासीपण पयलें उठल्या करीत देवाचेर तो अविश्वासपण उब जाल्ल्या खरीत तशेंच विनाशीक धर्मद्रोही प्रत्यक्ष जाल्ल्या करीत तो दीस येवचो ना तो दीस येवचो ना आतां ह्यो धर्मद्रोही कोण जावन आसा मुख्य दिसांनी हे घडोवंक कशें जावन आसा भाव भयणीनो आमी आयकुया 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 18 आमी आयकुया जो आमचें पयलें पत्र अवसर 2 आनी वळ 18 कितें सांगता भुरग्यानो शेवटीचो काळ हो एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा एकलो क्रिस्त विरोधी येवचो आसा तुम्ही ऐकला आणि आता जायते क्रिस्त विरोधी उठल्यात त्या काळात जायत्यांना क्रिस्त विरोधी उठल्यात म्हणून सांगता पळय वस्तू तो येवचो आसा आनी एक दीस तो येतलो आनी देवाचें मंदिर खंयसर आसा थंयसर वचून तो बसतलो आनी संवसाराचे कितें म्हणटात आनी कितें सुवात जातले आनी कितें म्हणटात आपुणूच व्हरतो म्हण तो सांगतलो म्हणून सांगला तातूंत आतां 4थी वळ आमी आयकुया 4 आमी आयकुया 2 थेसलोनिका थंयसर 4थी वळ कितें तो धर्मद्रोही तो धर्मद्रोही देवाचे नाव आसलेल्या वाताचे आराधन करतल्या आनी ताचें आराधन करतल्या समेस्तांक विरोध रावून घेन आपुणूच व्हरतो म्हण पासारतलो देवाच्या मंदिरांत सहित प्रवेश वचून आपणाकच सिंहासन उबारतलो आनी आपूण देव म्हणून परगट करतलो आपुणूच देव म्हणून तो परगट करतलो आतां तुमीच पळया सगळ्या राष्ट्रांचे कितले ते हे आसा पळया अधिकारी आसात पळय कोण जावन ते प्रेसिडेंट जावन दी आनी कोण प्रायम मिनिस्टर जावन दी कोणूय आसूं दी बरे अधिकारी आसात गी सगळ्या संवसार बरे अधिकारी म्हणले आसात गी पूण एक 50-60 वर्सां फाटी गेले जाल्यार ब्रदरान ते उल्लेख केले आमकां बऱ्यांतले बरे अधिकारी दिवंक नातले गी देवान जवाहरलाल नेहरू असलो राजीव गांधी असले इंदिरा गांधी असले आनी कोण असले शास्त्री असलो असे जायते बऱ्यांतले बरे अधिकारी आसतना तांकां कितें केलें लोकांन गुळोगान शूट करून उडयले वयमू पळया क्रिस्त विरोधी उठलात म्हणून सांगला पळय तो क्रिस्त विरोधी आत्मा येतलो येवनी जाला आनी बऱ्यांक तेणी मुखार वचूंक दिनात भाव म्हणून तांकां गुळोगान तेणी शूट करून उडयतात देखून तुमी तशें केलें न्ही की म्हणून खोट्यांतले खोटे देवान विंसून तांकां त्या जाग्यार उबे केला नेबुकदनेझराक फारावर एक पुरा देवानच उबे केल्ले जावन आसा लोकांनी परत जाय आपणाची पाटी येयची म्हणून देखून आतां आमी सांगतात न्ही की सर्ग म्हणटात न्ही की ह्या संवसाराचे सर्ग म्हणून सांगतात पळय हे कोण जावन वेगीस वेतले भाव म्हणून खंयचे व्हडले राष्ट्र पळोवंक घेवन आमी विस्मीत पावतात आमी थंयसर धांवून घेवन तांची ग्रेस कॅ जोडूंक आमी पळयता न्ही की हे पुरा एक दीस देस जातले एक कोण जावन वेतले आनी कोण तांच्या घरांत तांच्या गांवां भितर आसात तेणी इल्ले म्हणे सुरक्षीत आसतले आतां हे बी सुरक्षीत म्हणून हांव सांगिना पूण तांचे पास आमी इल्ले सुरक्षीत आसतले जाल्यार सुरू जाला केदारला खंयसर कोणाचे मांडो पाडता आनी कितें मिसायल घालता म्हण सांगूंक जायना भाव भयण त्या देखूनच इतले प्रसत्रय जावन आसा त्या देखून ही सत्र जावन आसा आनी असले दीस उदेताना आमी कितें करूंक जाय जी मार्काचो वांजेल अवसर 13 आनी वळ 14 आमी 19 पर्यंत आमी आयकून तोशा मार्क चॅप्टर 13 14 to 19 पर्यंत आमी वाचून पूण विनाशकारी मूर्ती पवित्र स्थळार उबी आसलेली तुम्ही पळयताना हे वाचतलो तें कितें म्हण समजून घेवं तवळ जुदेयांत आसात ती दोंगराक पळोवन धांवू जुदेयांत असले दोंगराक पळोवन वचून दी पाक्यार आसा तो आपल्या घरांतलो सामान हाडूंक म्हण सकला देवून घरा भितर वचना जावं शेतांत आसा तो आपले वस्तूर हाडूंक म्हण पाटी वचना जावं हाबीर मत त्या दिसांनी गर्भिण्यांची आनी पानो दितल्यांची ह्यो संगती हिंवाळाक घडनाशें मागा तवळ येतले व्हड संकश्ट देवान रचल्ल्या संवसाराच्या आरंभातावन येदळ पर्यंत आज पर्यंत असले कश्ट आयले असले कश्ट येवंक ना आनी फुडें येवंचे ना देखून ही पुरा शिकवणी जावन आसा एक सत्र जावन आसा असले कश्टांत आमी भागीदार जावंचे नाका पण पयलेच क्रिस्ताचे जावन घेवन आमी सुरक्षीत जावंक जायची आमी जियेलारी मेलारी आमी सोम्याची जावंक जायची त्या खातीरच आमी क्रिस्ताच्या एकोडान रावंक आमी कुशेवरया आनी बाप आमकां आदार दिवन दी म्हण हांव मागता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमीन.